तुम्ही उसारचीं उतरां अर्थपूर्ण आसुंदीत सत्वो दीस देवाक मुझे तें वर्तें योजन आसा म्हूण हांव घोशण करता। तो म्हाका वाट व्हरता, म्हाका तें कशें म्हूण कळीत जायनातल्यारी म्हजी परिस्थिती देवाक नावळ न्हय म्हूण म्हाका कळीत आसा। देव हर एक संगत म्हज्या बोऱ्याक काम करीशें करता, ताच्या जोगत्या वेळार सव सारकें जाता हें म्हजें घोशण जावन आसा। दैवीक भलायकेची घोशणां ऑगस्टची 7 तारीख देवाचे अविनाशकारी जिवीत म्हजे थंय आसा। त्या देखून पिडेक रोगाक उणेपणाक आनी मरणाक म्हज्या जिवितान जागो मेळना। देवाचें जिवीत आनी स्वभाव म्हाका अजय आनी अतिमानुष करता। हांव देवाच्या उतराचें उत्पन्न जावन आसा। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयतां तें म्हजे लागीं आसा। हांव घटायेन भरलां, हांव भलायकेवंत आसा, हांव आशिर्वादांनी भरलां, हांव सक्तेवंत, हांव माकललो, हांव स्वतंत्र, हांव देवाच्या मोगासो, हांव देवाच्या आनी मनशा कुळाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयचें तें उलयतां, कितें पळयतां तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा, म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायलां। हांव देवाच्या आंगणांत वाडलेल्या तळट्या माडा बरी अभिवृद्ध जालां। हांव आयन वेळार बरें फळ दितां। हांव देवा थंय समृद्ध आसा आनी म्हज्या मातारे प्रायरी हांव समृद्ध आनी फळां बरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकचीं नात आनी जेजूच्या नांवान हांवें करचें सव काम सफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। हांवें जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जावन घेतलां। हांव आत्म्याचें स्वरूप जावन आसा, म्हज्या आत्म्यान मौन आसा। म्हजो आत्मो आनी मौन एका कुडींची येतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मौनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मौन आयकता, खाण घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजी कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एक संद्यांक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मोना क्रिस्तच्या मोना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार होंदवन वसूंक आज्ञा दितां। म्हज्या संदांक आनी शिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायूक आनी गांठीक बोल उलयता। म्हज्या काळजाक चैतन्य उलयता। हांव म्हज्या पोपिसांक आनी स्नायूक क्रमांतले वारे भितर रिगोवंक केल्ली वेवस्था सांबाळून व्हरूंक आनी जोगतें प्रसार प्रमाण उलयता। म्हज्या किडनेक पोपिसांक आनी स्वादुपिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या हर एका रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजी हाडां संद आनी शिरो आयोजीत घट आनी थीर आसात। म्हजी बोटां उत्तम काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारकें पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजी कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवें जल्मल्ल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाये बरी। म्हज्या केसांची ग्रंथी घटमूट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायतां आनी खंय वाडावळ गरज आसा तें ग्रंथ्यांक वाडावळ उलयतां। म्हजे दांत निज्जेची हाडां आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळें भलायकेवंत घट आनी उत्तीम आसा। म्हजे सव जीव रोस आनी रासायनीक शिरो दुसरे सुवातेक व्हरचें साधन सगळें एकामेकाक उत्तीम एकवटान आसात आनी ताचें हर एक कार्येन जोगत्या कार्यरुपाक हाडटात। म्हजी जिरवणेची वेवस्था हांवें सेवल्लें सगळें काण जिरवण घेता, आपणायता आनी जिरयता आनी त्याज उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विर्याकान उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताची संचार सकत भलायकेचें जावन आसा। म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार
तांतियाचें जीवाकाण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्मा मुनासर पोषण आनी रक्षण दिता. म्हजे कुडीचे हर एक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी हांव म्हजे कुडीक कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता. जेसूच्या नांवान आलेलुया आमेन. देव बाप म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव पूत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. देव स्पिरीत म्हजो मोग करता, म्हाका कळीत आसा, म्हाका कळीत आसा. शालोम.